मुखार ऐकूया 9वी ओळ. साऊल दोलींतलो भायर सरून आपले वाटेक लागलो. दाविदी दोलींतलो भायर सरलो आनी सावलाक उलो मारून ताणें म्हणलें, त्याच दोलींत हे भितर आसात दाविदान ताचे मनीस. वो साऊल भितर येवन ताजी गरज तिसून भायर वेताना भितर तावन दावीद उलो करता कितें म्हणून, राया म्हज्या धनिया. दुनिया. सावलान पाटी गोवन पळयलें. अरे भितर काय आसा माटें. दोल म्हण कळटा मग, सिंहाची दोल म्हणटात. गुहे, केव. फाटीं पळयतना कोण आसा? आनी दाविदान साश्टांग पडोवन ताका नमस्कार केलो. पळय फाटीं पळयता जाल्यार सावला मुखार दावीद आसा जाल्यार दावीद भियेना. कित्याक सावल आयला कित्याक सांगा. आनी दावीदूच ताकाच ताच्या मुखार हाडटा कित्याक? दावीद ताकाच सावला मुखार हाडटा कित्याक? कोण बळवंत? साऊल बळवंत की सरस्वत देव बळवंत? आनी उलो करता. हांव हांगा आसा सोदून आयला न्ही. दुनिया राया ओ फाटींगून ताणें पळयता. दाविदान साश्टांग पडोवन ताका नमस्कार केलो. पळय धांवच्या बदलाक सुकारी मारच्या बदलाक ताज्या मुखार सर पडटा, साश्टांग नमस्कार करता आनी म्हणटा, तूं म्हाका द्वेश दिता, हांव तुजो द्वेश करिना. दाविदान सावलाक विचारलें, दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशें सांगतात त्या मनशाची उतरां कोणाचे कित्याक आयकताय तूं? आज साबार पटी भाव भयणीनो, कोणे कितें सांगलां तें आमी मोतीन दवरून तूं दुसऱ्याचो द्वेश करता. आज भाव भयणीन देंवन सारचें काम. तुवें कोणाय विशयान कांय उलोवंक ना जाल्यार फादर जेरी अशें म्हणटा तुजे विशयान, तो तशें म्हणटा, देखून ताजें उतार आयकनाका, ताजे रित्रेक वचनाका. हें काम कोणाचें? दाविदाच्या काळार तेंच जालां. हांगा आयिल्ल्यांक आमी देवाचें उतार दिवन आमकां मेळिल्लें जिवीत तुमकांय मेळचें, आमकां लाभलो संतोश तुमचोय जायचे म्हणून आमी दीस रात वावुरता. कोणी ती जावं दी. साबार जाण फुसफुसतात. जेरेमियाक पळय लागाड काडूंक फुसफुसलेल्या बरी. ताका भायंत घालया. मात्र जुजेक पळय येता आयलो, सपनेले आयलो, ताका दर्या आनी भायंत घालया. साबार जाण भाव भयणीनो अशें फटवून पडल्यात तुमी. हांगा देखून तो दावीद म्हणटा सावलाक, कितें म्हणालो? दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशें सांगतात त्या मनशाची उतरां तूं कित्याक आयकताय? कित्याक आयकताय? हांव कोण म्हण तुका कळीत ना. हांवें केदार सांगचें, आतां फाटले 29 वर्सां हांव देवाचें उतार दिवन आसा. कोणाक हांवें वायट खंयच्याय रितीन करूंक ना, म्हाका कळीत आसा. पूण रोग कित्याक म्हजे उपरांत लावन येना. खंयच्याच रितीन कोणाक वायट हांवें करूं ना, कोणाचो द्वेशी हांवें करूं ना. पूण लोक कित्याक उपराटला? कित्याक देवाचें उतार परगट जावंक नजो म्हणून. निरंतरी देवाचें उतार खंयसर आमच्या मंगळुरांत परगट जाता सांगा? निरंतरी उदक वाळयल्ल्या बरी देवाचें उतार खंयसर वाळटा? अप्रूप हांगा तें येता आवरू. खंयसर वाळटा? तर हांगा आयल्यार कितें राखोन आसा? ते तुमी जोडी म्हणून सैतान संतोष पावता गे. पळया न्ही